हॅलो एवरीवन. आयज खुबश्या दिसांनी व्लॉगिंग स्टार्ट केलें. गॅप पडल्या कारणान कितेंच सुचनासलें की खंयच्यान कितें स्टार्ट करूं आनी कितें शेअर करूं तें. पण मागीर डिसायड केलें कितें तरी स्टार्ट करया सो डॅट फुडलें जें फर्दर स्टेप आसा तें मागीर आपोआप सुचतलें म्हाका. लायफान हे अपडावन्स आसा आनी अपडावन्स आसल्या खातीर लायफ आसा. लायफ आसा म्हटल्यार सुखदूख आसा. सुखदूख आसल्या कारणान फॅमिली आसा. फॅमिली आसा म्हणटकूच प्रॉब्लम्स आसा, एकठांय आसा आनी बरेंच कितें आसा. मनशाचो कठिणांतल्यान कठीण प्रवास म्हटल्यार वायट वेळ. आनी जेन्ना वायट वेळ येता न्हू तेन्ना तो वचून वचना. म्हटल्यार सूख हें केन्ना येता आनी केन्ना वयता तें आमकां कळोन येयना. बट वायट वेळ, बॅड टायम म्हणटा न्हू, तो एक फावटी येयल्यार तो नात म्हटल्यार कंटिन्यू रावता. 1 दीस, 2 दीस वा 3 दीस कोणा कोणाच्या लायफान तो चालूच आसता. बट तातूंतल्यान भायर सरपाक जो टायम लागता, जो तो प्रवास आसता तो खूब म्हटल्यार खूब अतिशय भयंकर आसता. आतां चड इमोशनल आमी जावया नाका. थोडोसोच 1 मिनटाचो पार्ट आसलो जो म्हाका तुमच्या बरोबर शेअर करपाचें आसलें. जें म्हाज्या मनांतलें आसलें तें हांवें तुमच्या बरोबर शेअर केलें. चड पर्सनली वचोंक ना. बट येस, इन शॉर्ट कितें तरी विचार आसले जे तुमकां हांवें सांगले. सो सकाळीं उठलें आनी नॉर्मली हांवें च्या केली. फाल्यांच्यान हांव ट्राय करतलें, नक्की ट्राय करतलें फ्रॉम मॉर्निंग टू 10-10:30 पर्यंत म्हाजे ब्लॉग्स जे आसा ते येवपाकूच जाय. आनी आयज पॉसिबल जावंक ना. कित्याक काय म्हटल्यार आयज संडे आसलो सो घरांतल्यान कोणाकूच उठोवंक ना. हांव अलोन उठलें. म्हाजें हांवें मातशें च्या स्नॅक्स बीन खाल्ले आनी फुडलीं कामां करपाक घेतलीं. फुडलीं कामां घेतलीं कसलीं काय म्हटल्यार खुबशे कपडे आसले ते धुवन वॉशींग मशिनान लावन बीन हांवें सुकयले. ते बरे वेवस्थीत तेंच्या जाग्यार दवरले. बरो हॉल बीन, किचन, बेडरूम सगळें क्लीन करून घेतलें. एण्ड खूब म्हटल्यार खूब डस्टींग जाल्ली आसली ती बरी क्लीन केली. एण्ड घर बीन बंद आसल्या कारणान खुबशें कितें सगळें मॅस आसलें तें सगळें वेवस्थीत दवरलें. आनी कशें आसा, घर आमी कितलेंय क्लीन दवरलें, कितलेंय टापटीप दवरलें, वस्तू जागच्या जागी दवरली तरी ती 1 किंवा 2 वरां भितर आसा तशें फूल घरान मॅस जाता. म्हटल्यार भुरग्यांची खेळणी म्हण, नाल्यार आमी कितें एक तुवालो घेतलो, पुसलें आनी थंयच उडयलें. कपडे जे आमी घालता ते चेंज, सपोज खंय भायर वचपाचें आसा चेंज केलें जाल्यार पयलींचे जे कपडे आसा ते धुवपाक उडोवची ना. आमी तशींच बेडाचेर उडयतलीं. कुशन्स, चादर ह्या वटेन त्या वटेन आसतली. सो हें सगळें काडपाक आनी रितसर दवरपाक फूल आख्खो दीस आनी आख्खो टायम तितून वयता. आनी हेंच काम करता करता आमचो घरान आख्खो दीस कसो वयता तें आमकांच कळना. एज युजल आयज बीन च्या पिता पिता मिली येयलें आमचें आनी ताका सुकी बिस्कीट लायक ना. बरी च्यावेन बुडोवन ती फूल तेजें काट बीन आसा तें सगळें सारकें मोव जावंक जाय जाल्यारूच तें फूल सगळें बिस्कीट खाता. नाल्यार जें कितें घट पार्ट आसा म्हटल्यार हार्ड पार्ट आसा जो च्यायेन बरो मिक्स जावंक ना, मोव जावंक ना न्हू, तें तशें दवरतलें आनी उरिल्लें मागीर आमकां काडून तें उडोवपाक जाय. सो आयज बाल्कनीन बरें बसून आयज व्यू भायले पळोवन, भायली चड व्हडलीशी बरी व्यू ना, फूल जंगल आनी झाडांच आसा. सो तें पळोवन बरी च्यावचो स्वाद घेतलो आनी किचनान हांव काम करपाक येयलें. किचनान काम करपाचें फक्त इतलें आसलें, फक्त म्हाका भाकऱ्यो करपाचें आसलें एण्ड तोंडाक जे जाय आसलें तें आसलें ऑलरेडी आदल्या दिसाचें. सो तेंच घेवन आमी आयचो नाश्ता केलो. चपाती करपाक हांव फूल एक्सपर्ट आसलें बिकॉज पयलींच्यान जें म्हाज्या आईन दाखयल्लें आसा तें चपाती म्हटल्यार पीठ मळप, बरें मातशें 10 मिनटां दवरप, तें मातशें पीठ जेन्ना येतालें तेन्ना चपाती बरें फोल्ड करून लाटप आनी ती बरी टम्म फुगताली. सो चपातीन हांव भुरगेपणा पासून एक्सपर्ट जाल्लें आसा. बट भाकरे जेन्ना आयज गरज पडटा खावपाची आनी तें हेल्दी अशें कळ्ळें आसा सो त्या खातीर स्लोली आतां हांव शिकलें भाकरे करपाचें. आनी हें गरम उदक घालप तें म्हाका खूब रिस्की दिसतालें आनी टायम प्रोसिजरूय खूब दिसतालें. बट आतां कितें जाता, स्वताक डेली पूश करीत रावता ना की हें हेल्दी आसा, हें म्हाका करुंकूच जाय आनी हें आमकां खावंकूच जाय. चेडो म्हाजो खूब किटकीट करता भाकरी बीन खावपाक. बट भाकरी बरोबर सपोज बरी चमचमीत गरम मसाल्याची बीन भाजी आसली जाल्यार तो खाता. आनी ओन्ली मिरसांग घालून बीन बेश्टी भाजी आसा जाल्यार तो खावपाक करिना. तेजें प्रिफरन्स चडशें आसता की चपातीच जायी म्हणून.
देन ताकाय मातशें आतां हांव सांगता की भाकरेक खावत वचया, फूल आख्खी खावं नाका बट हाफ तरी खा सो दॅट मातशें हेल्दी कितें तरी पोटान वचोनी म्हणून. कशें आसा आतां जे भुरगेपणान आमी खाता ताजो रिजल्ट आमकां यंग एजीन मेळटा आनी यंग एजीन जे खाता ताजो रिजल्ट आमकां म्हातारपणी मेळटा. सो स्टेज बाय स्टेज सपोज आमकां बरें हेल्दी रावूंक जाय सो आमी हेल्दी खावंक जाय. ओके मानता हांव एक स्टेजीचेर जेन्ना आमी फुडें फुडें पावता तेन्ना अननेसेसरी थिंग्स लायक अनहायजेनीक थिंग्स आमी खायत आसता आनी म्हाका देखून खूब लायक अनहायजेनीक थिंग्स खावपाक म्हटल्यार स्ट्रीट फूड देन चायनीज एंड ऑल बट इट इज नॉट दॅट की हांव सद्दांच खाता बट येस मंथली वन्स ऑर ट्वायस नॉट नेसेसरी ऑर कंपल्सरी की आमी सद्दांच खाता बट खाता आमी. देन तुमी पळोवंक शकता एक ऑरेंज कलरचो डबो कसो दिसता एक्चुली ते प्युअर हनी आसा. जालें अशें की 15 दीस पयलीं न्हू एक मनीस येयलो दाराचेर आनी म्हणपा लागलो डॅड मॅडम तुमच्या अरावंड जी एक बिल्डींग आसा म्हटल्यार सरावंडिंगान एक बिल्डींग आसा थंय हनी बिजान घर बांदलेलें आसा सो तें आमी काडपाक येयले तांच्यांनी आमकां फोन केलो आनी ते आतां आमी काडटले सो तुमचे विंडोज बीन जे कितें आसा ते बंद करात म्हणून. सो ओके म्हटलें हांवें. परतून तो 2 सेकंडान देंवलो स्टेप्स आनी परतून येयलो आनी सांगपाक लागलो की इफ सपोज तुमकां हनी बी जाय जाल्यार तुमी घेवंक शकता. सो हांवें तो बारीकसो एक डबो दिल्लो आनी ताका सांगलेलें हांवें म्हाका हाफूच दी चड नाका बिकॉज चडशें आमी खायना बीन बट मागीर ताणें फूल हाडून दिलो तो विथ चार्जीस बेश्टें दिवंक ना ताणें फुकट दिनात तें. आनी म्हाकाच न्हू तर हांगा जितले सरावंडिंग्स जी कोण रावता स्थानीक आसा न्हू तांकांय विचारलें आनी तेंच्यांनीय घेतलें. खूब बरें आसा टेस्टाकूय बरें आसा आनी बरें दाटूय आसा. सो अशें आयचे दीस जाले म्हजे म्हटल्यार हाफ डे रुटीन म्हाजो आनी सगळें काम जातकूच मातशें बरें शेगडी बीन पुसोवन घेतली. ओन्ली चाय आनी भाकरीच केल्ली बट आयदनां भरपूर जाल्ली. सो आयदनां बीन सगळीं धुवून घेतली आनी जितलो बीन पसारो किचनान आसलो तो सगळो सारको दवरलो. सो असो गेलो म्हाजो आयचो दीस. परतून फाल्यां मेळया एका न्यू व्लॉगान.